Ergan tuka sumia Jesu. Oglap tuka sumia Jesu. Aradan tuka sumia Jesu. Wundan tuka sumia Jesu. Alleluia. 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 सर्वेस्परा देवा वो बगी दिस तू आमकां फाव केलाय आमी तुका अर्गां दिता कित्याक तुवेंच म्हळाय तुज्या आंगणांत काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 वर्सां प्रास चड बरो म्हणून देखून आमी तुका अर्गां दिता वर्तें भाग जायत्यांक फाव जावंक ना पूण तुवें आमकां फाव केलाय आमी तुका अर्गां दिता देखून हांगासर आमी आसा तुजे वरवीं हांगासर आज पर्यंत जल्मांत आज पर्यंत तुवें आमकां सांबाळ्ळाय जाल्यार तुजे वरवीं देखून आमी तुका अर्गां दिता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमळीक रक्तान हांगासर आसलेल्या हर एकल्याक तूं नितळ कर आनी हर एकल्याक तूं आपड आनी त्या अमळी रक्तान आमची सर पातकां कळीत आसून या कळीत नासतना नेणारपणान केल्ली सर पातकां आमची बक्षी आनी आमकां हर एकल्याक नवें कर हर एकल्याक तूं गुण कर आनी हांगासर आसले आमकां ह्या घडये तुजें उतार आयकूंक हर एकल्याची काळजां मनां तूं उगड हर एकल्याची काळजां मनां उगडून त्यो बसयल्लो मजतदार पाराक्लीत कशें पेंतेकोस्ताच्या दिसा पवित्रात्म देवण येता आसतना ते धैर्यान भरले त्याच प्रमाणे हांगासर आसलेल्या हर एकल्या ते धैर्य ते बळ तूं तुज्या सताच्या आत्म्यावरी लाभय म्हणून मागता आनी सताच्या आत्म्यावरी हांगासर आसले आमकां एकल्या तुज्या उतरांत आसले मिस्तेर गुट्ट तूं उगडापे कर आनी तुका महिमा दिवंक आमचें जिवीत तुज्या मोगांत जियोवच्याक हांगासर आसल्या हर एकल्या भावाक हर एका भयणीक आनी हर एका तुज्या मोगाच्या मनशाक तूं आशिर्वादीत कर म्हणून मागता आनी तुज्या एकवटांत जियोवंक तूं आमकां कृपा दी म्हणून आमी तुजे कडेन खालतेपणान मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन मोगाचे न्हू संवसारांत जल्माल्ल्या हर एका मनशाक जल्मातावन मरणा पर्यंत चड गरजेचें कितें जावन आसा मनीस जाल्ल्या हर एकल्याक ह्या संवसारांत जल्मोवन मरता पर्यंत मनीस जाल्ल्या हर एकल्याक चड गरजेचें कितें जावन आसा सांगा फाल्यां कितें जावन आसा हर एका मनशाक जल्मातावन मरणा पर्यंत चड गरजेचें आमच्या दिसपट्ट्या जिणे खातीर गरजेचें कितें जावन आसा हिंदींत म्हणटात रोटी कपडा और मकान म्हळ्यार मनशाक खाण उपरांत नेसन उपरांत ताका एक रावंक बिडार प्रेज द लॉर्ड हे देवान आमकां हर एकल्याक फाव केलां जाल्यार आमी भागी जावन आसा देखून आज आमकां देवाचो मोग ताणें दाखयला आमी आज आसा घरा आज आमी वस्तूर घालून आसा आज आमी चड न्हय तरी आमकां गरजेचें कितें खाण जेवण आसा तें देवान आमकां फावो केलां देखून आमी देवाक अर्गां दिवंक फावो देवाची वडवीक उलोवंक फावो देवान आमकां दिलां देवान हें म्हज्या जिणेंतांत केलें म्हणून आमी उडीक पूण आजकाल कितें जाता गे म्हळ्यार आजकालचे आमचे संवसाराची जाणवाय ह्या संवसाराच्या मनशांचे उतर ह्या संवसाराच्या तत्वां म्हणटात गी हांवें केलें म्हज्या ग्रेस्तकायेन म्हज्या जाणवाये वरवीं हें जालें या म्हाका आनी एकल्यान वाट दाखयली ताचे वरवीं जालें या फलान त्या सेवकान म्हाका वाट दाखयली ताणें म्हाका आदार दिलो या आवय बापूय म्हणूंक पुरो उतार पिराय आसली म्हज्या पुताच्या तो पूत जोडटा आनी म्हाका तो धाडटा देखून हांव समाधानीन आसा म्हाका घर आसा म्हाका न्हेसोंक आसा म्हूण म्हणूंक पुरो पूण ताच्या की वर्तो जावन आसा आमचो देव ते पूत तुका धाडटा जावं पुरो या दूध तुका दिता जावं पुरो पूण तांचे मुखांत तुका आदार दिता तो देव जावन आसा मोगाचे न्हू हे आज आमी साबार जाणां विसरातात देखून आज आमी कितेंय केलां जाल्यार या कितेंय करता जाल्यार आमी धैर्यान आसा जाल्यार तें जावन आसा देवाचो मोग देखून आज आमकां आमी देवाच्या एकवटांत आसतना कशें धैर्यान जियेतांव गी तो एकवट आमचे तर पयस वेताना म्हळ्यार देवान आमची फातकां आमी सुकोवन पडले वेळार आमी साबार पोटी पवित्र पुस्तकांत पळयता जाल्यार साबार जाण सुकोवन पडल्यात आनी साबार जाणांक थोड्यांक देवाचे सेवक अशें म्हणयत तांकां देवान सांडले ते खंयसर वचून पावले म्हणून आज आमकां देवाचे उतर सत्राय दिता म्हळ्यार देव आमकां सांडीत जाल्यार आमची गत कितें जाता म्हणून देव आमकां जागृत दिता देखून आत्मीक संगतींनी वाडोवंक आमकां देवाचे उतर आज उलो दिता देखून
ह्या संवसारांत जेवचे आमकां देवाच्यो तर आमकां म्हणटा दाविद्राच्या किर्तनांत आमी वाचता कीर्तन 51:11 बोल बुक ऑफ साम्स चॅप्टर 51 वर्स 11 तुझो पवित्र आत्मो म्हजे तावणू तूं काडी नाका म्हणून दाविद्राय मागता म्हळ्यार तुज्या पवित्र आत्मो म्हजे थंय आसले वरवीं म्हजे थंय संतोष आसा म्हूण तो जाणा जालो पयले तूं सुकोण पडलो सूख वळखली आनी देवान ताका बक्षिलें देवान ताका स्विकार केलें तो देवाचो मोग तो जाणा जालो आनी तो म्हणटा 50 कीर्तन 11 ओळ तुझे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका तुझे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका तुझो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका तुझो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दाविद्रान केल्ले मागणे तुझो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका म्हजे तावन तूं पयस वचना काय म्हजे खाकोळत कर म्हाका तूं पावू म्हणून तो देवाक उलो मारता पळया मोगाचो न्हू तो देवाचो मोग कितलो म्हूण जाणा जालो देवाचो मोग देवान म्हजो कितलो मोग केला पत्की जावन आसलेल्या म्हाका खंयच्या स्थितीर अल्क स्थितीर आसलेल्या म्हाका कशें देवान ऊंच उबारलो देवाचो मोग तो जाणा जालो प्रेज द लॉर्ड देवाचो मोग तो जाणा जालो देखून म्हणटा तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका तुजे तावन म्हाका भायर घाली नाका प्रेज द लॉर्ड आज आमी हो मोग जाणा जाता जाल्यार आमी देवा खातीर कितेंय करूंक फाटीं सरचें न्हय कित्याक म्हळ्यार देव जावन आसा सर देण्याचो दातार देव जावन आसा सर मोगाचे भंडार आज आमी मोग सोदून येता संवसारांत तो मोग जावं पुरो आमकां मोग मेळटा पूण तो क्षणीक म्हळ्यार तो एका घडयेक एका दिसाक एका वर्साक मात्र पूण देवाचो मोग सासणीक मोग देवाचो मोग अपरिमीत मोग कितलो तूं पत्की जाल्यार देव तुका म्हणटा ये म्हजे सरशी कशें वेचीक पुताक तसो बापय हात वेसना राखून रावलो पळया मोगाचो न्हू देवाचो मोग तसो म्हळ्यार तुवें म्हजे आस्त सगळे विपाटले जावं पुरो पूण हांव तुका सांडिना तूं म्हाका जाय म्हणटा देव आज आमकां हरी एकल्याक आमी जावन आसा देवाचे जिवे मंदीर म्हळ्यार जिवी टेंपलां जावन आसा आमची हरी एकल्याची कूड जावन आसा देवाचे जिवे मंदीर म्हळ्यार देवान खरेंच बिडार करचे जावन आसा देखून जेजून म्हळा जंय दोग वा तेग सांगाता मेळटात थंय हांव आसा प्रेज द लॉर्ड खंयसर दोग वा तेग सांगाता मेळटात हांगासर दोग तेग न्ही आमी साबार जाण आसा हांगासर जेजू आसा म्हणून जेजून बसयला आनी जेजून म्हळा हांव आसा सदांकाळ हांव आसा आज मात्र न्ही सदांकाळ संवसाराचो आखे पर्यंत तुमी खंयसर सांगाता मेळटात खंयसर रावन म्हाका उलो मारतात जावं पुरो तुमी घरांत जावं पुरो तुमी फिरगजेंत जावं पुरो खंयसरी न्ही जाय की तुमी खऱ्या भक्तीन सांगाता मेळटात थंयसर हांव आसा देखून हांगासर देवाचो मोग जाणा जालो दाविद्राय म्हणटा कितें 51 कीर्तन ओळ 11 तुझे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका तुझे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका प्रेज द लॉर्ड दाविद्रान केल्ले मागणे आज आमी हे जाणा जाता जाल्यार देवाचो मोग देखून आमी मुखार वचता जाल्यार जेरेमिया प्रवाद्याच्या बुकांत अवसर 14 ओळ 9 प्रोफेट जेरेमिया चॅप्टर 14 वर्स 9 जिंट मारलेले एका व्यक्ती भशेन तारण करूंक सकनातलेल्या एका जुजाऱ्या भशेन तूं कित्याक आसाय तरी पूर्ण सर्वेस्परा तू आमचे मोदे आसाय प्रेज द लॉर्ड देव आमचे मोदे आसा म्हणटा फळ्याणेंगी हांगासर तू कित्याक तारण करूंक शकनाय कित्याक सोडून दिवं शकनाय कित्याक म्हाका सुटका दिवं शकनाय म्हणून हांगासर जेरेमिया देवाक उलो मारता आनी जंट मारेल व्यक्ती भशेन तू कित्याक आसाय मुखार तुजे नांव आमचेर आसा तुझे नाव आमचेर आसा प्रेज द लॉर्ड क्रिस्तांव म्हणले नाव क्रिस्तसो म्हणले नाव आमचेर आसा त्या देखून देव आज आमकां राखता प्रेज द लॉर्ड ओ म्हजो भुरगो म्हणून देव आमकां राखता कित्या खातीर ताचे नाव आमचे मोदे आसा
ताकच्या नावाक आम्ही सरपोडता ताका आम्ही मानून घेता देखून देव म्हणटा हांगासर तुझे नाव आमचे मदें आसा मुखार तुझे नाव आमचेर आसा आमकां सांडी नाका आमकां सांडी नाका हांगासर जेरेमिया म्हणटा आमकां सांडी नाका आमकां सांडलें जाल्यार आमी देसवाड जाता आमकां सांडी नाका आमचें पयस वचा नाका म्हणून जेरेमिया त्या लोकां खातीर जेरुसलेमांत पथकांत पडले लोकां खातीर देवाक उलो मारता कित्याक तूं आसा कित्याक तारण करूं शकना कित्याक सोडून दिवं शकनाय तुजें नांव आमचेर आसा आमकां तूं सांडी नाका मुखार दावी वोळ या लोकां विशीं सर्वेस्पर अशें म्हणटा या लोकां विशीं सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा ती एने तेने भोवंक इतले आशेतात की ती हेने तेने भोवंक इतले आशेतात की आपल्या पांयांक ती विशेव दिनात आपल्या पांयांक ती विशेव दिनात प्रेज द लॉर्ड हेने तेने भोवंक आशेतात म्हळ्यार म्हजे तोंड सांडून पयस वचून आसात तांची वाटो तांची योजना ती करनासात देखून ती म्हाका देखून सर्वेस्पराक ती मानवनांत देखून ती म्हाका मानवनांत प्रेज द लॉर्ड आज आमकां देवाचो आदार कित्याक मेळना आज आमी देवाक सोडून आमच्या वाटेन येता देखून आमकां देवाचो आदार मेळना हांगासर तेंचो जेरेमिया जेरुसलेमांत हांगासर पथकांत पडटा आसतना तेंचो जालें ती म्हजे तर पयस गेल्यान देखून तांकां आदार चुकला म्हूण देव दाखोवन दिता ती म्हाका सांगता देखून ती म्हजे चडशी येवंक या म्हजो मोग अणभव करूंक सखणांत म्हळ्यार आमकां देवाची वाटो देवाची योजना कळीत जायनात देखून आमी आमच्या वाठांनी आमच्या योजनांनी वेतांव म्हणून आमी वेतांव देखून तांकां हांव शिक्षा लायतलो तांकां हांव सोडतलो तांकां हांव सांडटलो देखून आज आमकां देव सांडिना पूण आमकां आमचे खोटेपण आमचे पाट धरून येता जेरेमिया 2:19 जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवसर 2:19 तुजेंच खोटेपण तुजेर केस्त हाडटले तुजोच विश्वासघात तुका वायटा करून पावयतलो तुजेंच खोटेपण तुजेर केस्त हाडटले तुजेंच खोटेपण तुजेर केस्त हाडटले तुजोच विश्वासघात तुका गुन्यांवकार करतलो तुजोच विश्वासघात तुका गुन्यांवकार करतलो प्रेज द लॉर्ड आमचो विश्वासघात देवान म्हळां हांव तुजे सांगता आसा तूं म्हजे सांगता जे म्हळां पूण आमी विश्वासघात करता देवाक आमी म्हणटा हांव तुजे सांगता जे ता म्हणटा पूण आमी आमच्या वाठांनी वेता आसतना देवाक तो विश्वासघात म्हळ्यार देव विश्वास म्हूण दाखयता आसतना देव मोग म्हूण दाखयता आसतना देव सत म्हूण दाखयता आसतना देव नीत म्हूण दाखयता आसतना आमी ताका सांडून वेता आसतना देव म्हणटा म्हजी परजा म्हाका विश्वासघात करता देखून सर्वेस्परा तुझ्या देवाक सांडून तुवें केल्लो अपराध सर्वेस्परा तुझ्या देवाक सांडून तुवें केल्लो अपराध आनी एकल्यान केल्लो न्ही तुवें केल्लो अपराध तुका कितलो वायट आनी कोडू जावंक पावतलो म्हूण सारकें समजून घे आनी पळय तुवें केल्लो वायट तुका कितलो कोडू जातलो म्हूण पळय आनी एकल्यान वायट केल्यार तुजे वयर कांयच फरक पडना तूं बरें करताय जाल्यार तुज्या बरेपणाचो फळ तुका आसतलो जर तर तुवें वायट केलाय तर तुजो फळ तुका भोगूंक आसतलो तोच भोगूंक मेळ्ळो कांय ना प्रेज द लॉर्ड ताणें बाबाक जिवशी मारलें ताका भोगूंक मेळ्ळो तो फरकोळ जावन तो भोंवतलो म्हणून देवान म्हणलें आनी तो फरकोळ जालो प्रेज द लॉर्ड देखून आज आमकां देव जागयता कित्याक जागयता आमकां आत्मीक संगतींनी आमी आनी की देवाचो मोग आमी जाणा जायचय देव आमचो कितलो मोग करता देव आमकां सांडल्यार कितें जाता म्हणून आमी जाणा जायचय त्या खातीर देव आज आमकां जागयता ताच्या उतरां मुखांत आमी मुखार वचता एजेकियेलाच्या बुकांत अवस्वर 8:16 एजेकियल चॅप्टर 8:16 थंयसर जेरुसलेमाची पथकांची कृत्यां म्हळ्यार तांणी निरंतर पथकां म्हळ्यार देवाक सांडून मुर्ती फाटल्यान बोंब्या फाटल्यान इमाजी फाटल्यान तांकां कितें म्हणटात तांकां तांच्या कृत्यो हातांच्यो कृत्यो ताच्या फाटल्यान वेता आसतना तांची पथकां देव हांगासर एजेकियेला दाखोवन दिता पयले कडेन नाल्यार पळय देवाचो हात पयले एजेकियेलाचेर येता एजेकियेला देव उखळटा आनी दाखयता उखळून व्हरता आनी म्हणटा पळय तांचें जिवीत पळय हांव एका शहरान तुका दाखयता एका शहरान थंयसर असले ताचे वरनी भिरांकूळ आसा मुखार ताचे वरनी भिरांकूळ आसा मुखार ताचे वरनी भिरांकूळ हांगासर 16व्या वळींत कितें म्हणटा ताणें म्हाका सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या भितरल्या आंगणाक वेलो ताणें म्हाका सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या भितरल्या आंगणांत वेलो
सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या दाराकडे सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या दाराकडे मंडप आणि वेदीमध्ये मंटप आणि वेदीमध्ये 25 मनीस उभे असले. 25 मनीस उभे असले. ते सर्वेस्पराच्या मंदिराक पाठ करून रावुरले. सर्वेस्पराच्या मंदिराक पाठ करून रावुरले. देवाक सांडून रावुरले. पळय हांगासर मंदिराक पाठ केले म्हळ्यार देवाक पाठ करण देवाक सांडून कितें करतले. आणि उदेंतीक तोंड करून असले. आणि उदेंतीक तोंड करून असले. ते उदेंतीचे दिशेन ते उदेंतीचे दिशेन सूर्याची पूजा करतले. सूर्याची पूजा करतले. उदेंतीच्या दिशेन हो जावन आमचो देव सूर्य जावन आमचो देव म्हण ते सूर्याची पूजा करतले. चंद्र जावन आमचो देव म्हण चंद्र सूर्य देवान रचलेल्या रचनेची पूजा करतले. मुखार तेदना ताणे म्हाका म्हळे तेदना देवान म्हळे मनशा पुता हे तुवें पळयलें मो हे तुवें पळयलें गी. मुखार जुदाच्या घराण्यान हांगा केल्ल्यो कांटाळ्याच्यो करण्यो तांकां आनीकी पावनात गाय. कांटाळ्याच्यो करण्यो तांकां फावनांत गी म्हूण देव विचारता. हांगासर देवान मनशे जावन आसा मुर्ती पुजा म्हळ्यार देवाक दिजय जाल्लो जागो. देवाक दिजय जाल्ली वडवीक देवाक दिजय जाल्लो मान देवाक दिन आसतना त्या जाग्यार दुसऱ्या मुर्तींक दवरून दिवचो. तवळ देव हे सोसून वरिना. कित्याक म्हळ्यार देवान संवसार सोयी मोकेलो म्हणटा. खंयच्याय व्यक्तीन जावन दी खंयच्याय इमाजीन जावन देवान संवसार सोयी मोकेलो म्हण सांगले आसा. खंयसर जाल्यार देवान मात्र संवसार सोयी मोकेलो म्हणटा. देखून देवाचो मोग देव जावन आसा मोग म्हणटा आसतना त्या मोग जावन आसल्या देवाक सांडून सूर्याची चंद्राची पुजा ह्या मुर्तीक आराधन करता आसतना ह्या इमाजीक सरपडता आसतना देव ते सोसून वरिना आनी म्हणटा हे तुवें पळयलें गी हे फावना गी. मुखार तरी ती देश जुलुमान भरतात. तरी ती देश जुलुमान भरतात म्हळ्यार वायटान भरतात. आणि म्हजो राग पेटयतात. आणि म्हजो राग पेटयतात. पळय ती तो फांटो आपल्या नाकाक लायतात. ती तो फांटो आपल्या नाकाक लायतात म्हळ्यार मुर्तीक सरपडून तोच सर्वस्व म्हण चिंतून तेंच स्वीकार करतात. देखून हांव तांचे कडेन क्रोधान व्यवहार करतलो. देखून हांव तांचे कडेन क्रोधान व्यवहार करतलो. पळया मनशाच्या फातकाक लागून आज देवाचो क्रोध आमचेर देंवून येता. आमी कडच्या पत्कांक म्हळ्यार फाताक म्हळ्यार आमचे थंय आशिल्ले वडण्यो जावं पुरो आमकां आशा संवसाराची जावं पुरो आमी देवाक सांडून येचे हे सगळे पाताक देवाक सोसूंक जायना. निजय कितें देवाक सोसूंक जायना. देखून देव म्हणटा म्हाका राग म्हजो पेटयतात म्हळ्यार तेंच जालें न्ही लुसिफेराक ताका वयर दवरले. वयर सिंहासनार दवरले. कितें जालें ताणें कितें केलें हांव देवाचो जागो घेता म्हाका देवाचो जागो जाय म्हण तो आशेलो. देवाच्या जाग्याक आशेलो आनी देवाच्या जाग्याक आशेत आसतना कितें जालें सर्गार झूज सुरू जालें आनी देवाचो राग पेटलो आनी तो धरणीक शेवटिलो. कित्याक म्हळ्यार देवाचो जागो ताका मेळोना जालें. देखून तो रागान क्रोधान उसंबळ जावन आज आमकां देवाची भुरगीं जावंक आपूण मेलेले आमकां जेजू क्रिस्त आमची रक्तान सुटका जोडलेली आमकां ताचेदान पयस वचूंक ताचे बरीच नासाक पावूंक तो पळयता. देखून आज तेंच हांगासर आमी जाणा जावंक जाय. जागृतकाय दिवची जावन आसा देवान. नासाक व्हरता सैतान म्हणून जागृत दिवन आमकां बाचाव करचे. देखून मुखार हांव तांचेर म्हजी दयाळ दिश्ट घालचो ना. हांव तांचेर दयाळ दिश्ट घालचो ना. तांच्या पातकाक लागून हांव तांचेर दयाळ दिश्ट केदिंगच घालचो ना म्हणटा देव. पळया आज कितें जाता आमच्या गांवांत. आज कितें जाता आमच्या राष्ट्रांत. आज कितें जाता आमच्या देशांत. पळया मोगाचें न्हू आज आमी कितें करता. एक मुर्ती या एक बंबे फुटले या फुटयले म्हणटा आसतना त्या खातीर झगडटा. त्या खातीर लढाई करता. त्या खातीर आनी एकलोसो जीव काडटा. त्या खातीर केस घालता कोर्टेर घालता वर्सां घातल्यान येता. पूण तेच तुज्या भावाक तेच तुज्या भयणीक तेच तुज्या मोगाच्या पुताक या दुवेक आनी कोणाक जर तर तसो अन्याय जाता आसतना कोणाक कांय जायना. मुर्ती फुटली म्हणटा आसतना उसंबळ जातात. पूण तेच तुज्या भावाक भयणीक जर तर लुटतात अत्याचार करतात मारतात आमकां कांय जायना. पळय आनी देव आज आशेता कितें आमचे तावन देवान आमचे तें बिडार करीत जाल्यार आमी कितें करीत जाय.
आज जिवे मंदिर जावन असले आमी, आज देवची भुरगीं जावन असले आमी, देवचो मोग भरपूर रितीन जोडूंक आपोवणे मेळ्ळे आमी. कितें कशें देवाच्या मोगान आमी बराजय मोगाचो न्हू. आज देवाचो मोग कशें ताणें दाखयला. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता संवसारांत धाडलो. कित्याक धाडलो? कित्याक म्हळ्यार रक्तांत जीव आसा. देखून देवाक थंयसर रावन खरी येता आसलें, पूण त्या आमोळीक रक्तांत जीव आसा म्हूण लेवी शास्त्रांत सांगता. देखून रगत वारयले शिवाय पातका भोगसान. देखून रगत वारोवन आमकां ताणें जिवीत दिलें. आमकां ताणें सर्गींचे राज जोडचे आपोवणे दिला. देखून जेजून म्हळां सर्गींच्या राजांत जेवणाक बसता तो मनीस भाग्येस सई. ते आपोवणे आमकां दिला. कोणेय न्ही, खंयच्याय प्रवाद्यान न्ही, खंयच्याय मनशान न्ही, केवळ एकलोच जावन आसा, तो जावन आसा जेजू क्रिस्त. आमकां खंय गेल्यार तसले आपोवणे ना, केवळ आसा जेजू थंय मात्र. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. तोच जेजू आज आमकां आपयता. मुखार कितें म्हणटा देवाचें उतर हांगासर, हांव तांचेर दयाळ दिश्ट घालचो ना. हांव तांचेर दयाळ दिश्ट घालचो ना. ती म्हाका सांडून वेता जाल्यार हांव तांचेर दयाळ दिश्ट केन्नाच घालचो ना. देखून आज जायत्यांक दयाळ दिश्ट मेळना, या सुपोळ जायना, त्या पारकोळ जातात म्हणल्याचो अर्थ आमी देवाक सांडला, देवाक सोडून गेल्यात म्हणलो अर्थ. तांची काकुळट हांव करचो ना. तांची काकुळट हांव करचो ना. तांणी म्हाका आयका सारकें व्हडल्यान उलो मारल्यारी, ताणें म्हाका आयका सारकें व्हडल्यान उलो मारल्यारी, या बोब मारल्यारी, हांव तांकां कान दिवचो ना. हांव तांकां खाण दिवचो ना. हांव तांकां आयकोचो ना म्हणटा देव. कित्याक? ती म्हाका सांडटात. देखून हांव तांकां आयकोचो ना. गरजे खातीर मात्र म्हजे सरशी येतात, कश्ट आसतना मात्र म्हजे सरशी येतात. देखून हांव तांकां आयकोचो ना. उरल्या टायमार ती तांच्यो वाटो, तांची योजना, तांकां कितें बरें तशें वेतात. पूण ती गरज पडल्यार वेतात, गरज पडल्यार मात्र येतात सोडून. निजायकी हांव देवचो मोग करता, सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें बळकेन, म्हणल्यार त्या खऱ्या भावार्थांत म्हजे सरशी येनात म्हणटा देव. देखून हांगासर जेरुसलेमाच्या त्या पथकां खातीर तांचेर आसली ती महिमा, म्हळ्यार तांचे ते देवाची महिमा आसली, तांचे मोदे देवाची महिमा आसली, तांच्या आंगणांत तांच्या मोदेगा देवाची महिमा आसली. ती महिमा कितें जाता? तांकां सोडून वेता. आमी मुखार वचता एजेकियेलाच्या बुकान अवस्वर 11 अवस्वर 10 वोळ 4. एजेकियल चॅप्टर 11 वर्स 4. सर्वेस्वराची महिमा, सर्वेस्पराची महिमा केरुबा वयली उठली, केरुबा वयली उठली आणि मंदिराच्या उमरार रावली. मंदिराच्या हुंबरार रावली. मंदिरांत खूप भरले, मंदिरांत खूप भरलें, आणि आंगणांत सर्वेस्वराची महिमा बरोवन आसली. आंगणांत सुरस्पराची महिमा बरोवन आसली. म्हळ्यार तांची ती भायर सरली. तांच्या फातका वरवीं तांणी देवाक संपूर्ण रितीन तिरस्कार करून कुशी वेल्ल्या वरवीं ती देवाची महिमा, देवाचो तो फर्जल, देवाचो तो मोग तांचे ताण तो भायर सरलो. म्हळ्यार थंयसर खर्ग म्हणल्या बरी तांचेर देवण आयले. तांच्या पातकां खातीर तुजें खोटेपण तुजेर ख्यास्त हाडटलें म्हणल्यार असो उतर हांगासर रुजू जालें. तांचें तें देवण आयलो. देवाचो तो तांच्या पथकांचो तो क्रोध तांचेर देवण आयलो. देखून देवाची ती महिमा, देवाची महिमा ती भायर सरून गेली. ती मुखार आमी वचता एजेकियेलाच्या बुकान अवस्वर 11 वोळ 22 ते 25. थंयसर कितें जालें? देवाची महिमा संपूर्ण रितीन भायर सरून गेली म्हणटा देवाची उतर थंयसर. उपरांत केरुबांनी आपले पाकाटे उबारले, आणि तांचे बराबर चक्रां चलोवंक लागली, आणि तांच्या बराबर 100 चक्रां चलोवंक लागली. सर्वेस्वराची महिमा तांचेर आसली. सर्वेस्पराची महिमा तांचेर आसली. सर्वेस्वराची महिमा शहरामध्ये जावन वयर सरली, आणि शहराचे उदेन तिच्या दोंगराचेर रावली. देवाची महिमा वयर सरली आणि शहराच्या मोदेगात तांचे भायर सरून ती भायर सरून वचूंक तयार जाली. म्हळ्यार तांच्या त्या फातका वरवीं आज आमचे मदें कितें जावन आसा? देवाची महिमा भोगीच जाल्ले आमी हर एकल्याच्या कुडींत, काळजांत, मनांत, आत्म्यांत आमचे थंय देवाची महिमा बिडार करता आसतना, आमी फातकां करता आसतना ती आमकां सांडून वेता. देखून आज जायते मनीस
शांती ना, समाधान ना, संतोष ना, कित्याक ना, देवाची महिमा तांच्यात ना. प्रेज द लॉर्ड. देखून आज देवाची महिमा आमच्यात आसूंक जाय, देवाचो मोग आमच्यात आसूंक जाय, देवाची कृपा आमच्यात आसूंक जाय, देवाची सकत आमच्यात आसूंक जाय, देवाची जन्मय आमच्यात आसूंक जाय, तर आमी पयलो स्थान म्हण देवाक, खऱ्या एकाणीचा देवाक, बापाक, पुताक आणि पवित्र आत्म्याक दिवंक जाय. तवळ देवाची महिमा, बापाचो मोग, पुताचो तो मोग, पवित्र आत्म्याचो तो एकवट आमच्यात राज करता. आमी जाता जीवी मंदिरां, आमी जाता क्रिस्तचे पटलावदार, आमी जाता देवाच्या राजाचे जिवे साक्षीदार. हेरांक देवाच्या राजा काडचे, हेरांक देवाच्या मोगा काडचे ते खरे भक्त आमी जाता. देवाची महिमा, बापाचो पुताचो पवित्र आत्म्याचो मोग आमचे ते आसता आसतना आमी जाता देवाची महिमेन. देखून हांगासर जेरुसलेमाच्या फातका वरवीं ती महिमा भायर सरून गेली. देखून आज आमकां देव जागयत आसतना आमी उठोंक जाय आणि देवाच्या मोगान बरोवंक जाय. देखून देवाची महिमा भायर सरले कितें जाल्यात, देवाची महिमा विसरून काडलेले जायते प्रवादी जावं पुरो सुकून पडल्यात, पूण फाटी येयल्या सभार थोडे जाण फाटी येवंक नात. ते कितें जाल्यात, खंयसर वचून पावल्यात, कशें ते देदेस्पर जाल्यात, कश्टल्यात म्हणून मुखार आमकां देवाचे उतार दाखोवन दिता. देखून आमी वाचता जेरेमियाच्या बुकान अवस्वर 6:8. Prophet Jeremiah chapter 6 verse 8. हांगासर देव कितें म्हणटा ऐका. जेरुसलेमा हर एकल्याचे नाव उलोवकान म्हणटा, विक्रम तूं सत्राय गे. जेरुसलेमा सत्राय गे. जेरुसलेमा तूं सत्राय गे. ना तर हांव तुजे तावन पयस सरतलो, ना तर हांव तुजे तावन पयस सरतलो, आनी तूं एक अरणे जायशे करतलो, तूं एक अरणे जायशे करतलो म्हणटा देव. हांगासर हर एकल्याचे नाव उलो काडन, विक्रम तूं सत्राय गे, तूं सत्राय गे म्हणून हर एकल्याचे नाव उलो काडन देव म्हणटा हांगासर सत्राय गे. मुखार कोणूच वस्ती करिना तो जागो, कोणूच वस्ती करिना जागो, अरण्यात कोण वस्ती करता. देखून साय म्हळें हर एका मनशाक जिवचे खातीर रोटी कपडा और मखाण म्हळ्यार घर नेसाण खाण हर एकल्या मनशाक गरजेचें जावन आसा. देखून ते ना जाल्यार मनशाक कश्ट भोगतात. देखून ते गरजेचें. देखून हांगासर देव म्हणटा ते ना जाल्यार ते ना जाल्यार अरण्यात वस्ती करून तुवें जाता गी, मरुभुमीन तुम्ही रावंक जाता गी. कितले बरं देव सांगता बोलया. मरुभुमींत या तुका खंयसरी सोडल्यार, आवय बापाय सांडल्यार, या पूत सांडल्यार, तूं अनाथ जाल्यार जाता गी, अरण्यान तूं पडल्यार जाता गी. म्हळ्यार देव आमकां सांडल्यार तशें आमी जाता म्हणून देव हांगासर आमकां सत्राय दिता. म्हळ्यार आमचे कडेन दुडू आसा जावं पुरो, आमचे कडेन जन्मय आसा जावं पुरो, आमचे कडेन सगळें आसा जावं पुरो, पूण आमचे कडेन जेजू ना जाल्यार आमी कितें जाता. Zero. With Jesus, you are hero. Without Jesus, you are zero. Praise the Lord. जेजू तुझे ते आसा जाल्यार तूं हिरो, जेजू तुझे सांगता ना जाल्यार तूं झिरो. कितलोय दुडू आसूं पुरो, पूण तूं झिरो. प्रेज द लॉर्ड. देखून आज जेजू आमचे ते आसा जाल्यार आमी सत्राय घेवंक जाय. जेरुसलेमा तूं सत्राय गे, हांव तुजे थंय पयस वचना सत्राय गे. देखून दाविद्रान मागलें तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका, तुजे कडसो म्हाका भायर घाली नाका म्हणून मागलें. कित्याक जेजू थंय आसतना ताका शांती समाधान आसा. देखून आमी म्हणटा येसू इरवा मणयल्ली आनंद आनंद, येसू इरवा मणದಲ್ಲಿ शांती समाधान. प्रेज द लॉर्ड. जेजू आसले ते शांती आसा. देखून जेजू सांगता जो आमच्या वंजला नावसर 15:5 थंयसर जेजू सांगता म्हजे विणे तुमी कितेंच करूं शकना. म्हजे ते एक वडता तो कितें जाता. वय हांव दाखवाल, वय हांव दाखवाळ, तुम्ही फांटे, तुम्ही फांटे. आमी हर एकले जेजूच्या क्रिस्ताचे कुडीचे फांटे. सांपॉल म्हणटा आमी हर एकले क्रिस्ताचे कुडीचे फांटे. म्हळ्यार एकलो हात जाल्यार, एकलो पांय जाल्यार, एकलो तोंड जाल्यार, एकलो खाण जाल्यार, म्हळ्यार त्या प्रमाणे आमचो एकवट आसा. म्हळ्यार एकामेकाच्या मोगांत क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे म्हणटा हांगासर तेंच म्हजे विणे वय हांव दाखवाल, वय हांव दाखवाल, तुम्ही फांटे, तुम्ही फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता, जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता, जाचे थंय हांव रावता म्हळ्यार जाचे थंय जेजू रावता, तो यथेष्ट फळ दिता, तो यथेष्ट फळ दिता. प्रेज द लॉर्ड.
कोणा ते जेजू रावता तो यथेश्ट फळ दिता हर एक घडी फळ दिता हर एकल्या म्हणटा म्हाका देव दिवचो एकलो आसा जेजू जावन आसा तो म्हाका सोडून दिवचो आसा तो जेजू जावन आसा देखून ओडल आमी आयकले न्ही जेजू आमचे संग आसा जाल्यार कितेंच आमकां भिरांत ना जेजू आमचे मदें घात आसा जाल्यार आमी कित्याक भिवंक जाय देखून जेजून म्हळें यथेश्ट तो फळ दिता मुखार कित्याक म्हजे विने तुम्ही कांयच करूंक शकनात म्हजे विणे तुम्ही कांयच करूंक शकनात प्रेज द लॉर्ड जेजू विणे आमी कांयच करूंक जायना म्हणटा जेजू हांगासर हांवें तुमकां सांडले जाल्यार देखूनच देवान म्हळें पयलें सत्राय दिली जायते प्रवाद्यांक धाडले म्हजे सरशी फाटी येया म्हजे सरशी फाटी येया म्हण धाडले जायत्या प्रवाद्यांचे तिरस्कार केले देखून ताच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक धाडलो ह्या पुताक तरी ते काळ जाताले त्या पुताक कितें गेले क्रुसार म्हणले जाल्यार ते आमूल रक्तान आमकां सोडवण दिली प्रेज द लॉर्ड जायत्या प्रवाद्यांक धाडलें जालें ना प्रवाद्यांनी म्हळें देव तुमकां राखता देव तुमकां सोडून दिता म्हळें पूण जालें ना जालें कोणाक केवळ कोणाक जेजू क्रिस्ताक प्रेज द लॉर्ड एकल्यानच आमकां सोडवण दिली प्रेज द लॉर्ड हर एका प्रवाद्यांनी सांगलें ना सतत हांव तुमकां सांगता म्हूण केवळ सांगलां एकल्यान मात कोण तें जेजू क्रिस्तान मात सांगलां सतत हांव तुमकां सांगता सतत हांव तुमकां सांगता खंयच्याय प्रवाद्यांनी जावं दी मैजण जावं दी अब्राहमान जावं दी इसाकान जावं दी खंयच्याय प्रवाद्यांनी सांगलें ना केवळ जेजून मात्र सांगलां सतत हांव तुमकां सांगता देखून जेजू म्हणटा मात जुआंवच्या वांजेलांत आवासोर 8 ओळ 40 आनी 6 तुमचे भितरलो कोण तो म्हजे थंय पाताक दाखोवन दीत प्रेज द लॉर्ड खंयच्याय प्रवाद्यांनी सांगूना खंयच्याय मनशांनी सांगूना केवळ जेजून मात्र सांगलां नितळ निर्मळ जावन आसलो जेजू क्रिस्त जुआंवचो वांजेल आवासोर 8 ओळ 40 आनी 6 तुमचे भितरलो कोण तो म्हजे थंय पाताक दाखोवन दीत तुमचे भितरलो कोण तो म्हजे थंय पाताक दाखोवन दीत पळया जेजू विचारता शास्त्री आनी फारिझी ताचेर म्हणटा तूं तशें करताय तूं साब्बात असो कायदो पाळिनाय तूं अशें करता म्हण चूक मानतास जेजू म्हणटा तुमचे भितरलो कोण तो म्हजे थंय पाताक दाखोवन दीत पळया जेजून विचारचे सवाल जेजू तितलो नितळ निर्मळ पवित्र भाग्यवंत आनी सत्यवंत मुखार तर हांव सत सांगता आसतना कित्याक तुमी म्हाका सत मानिनात कित्याक तुमी म्हाका सत मानिनात जेजू विचारता त्या काळाच्या फारिझी हांव जेजून विचारलें कित्याक तुमी म्हाका सत मानिना हांव सत म्हण तुमकां हांव इतले बरें रुजू करून सांगता पाताक तुमचे दाखोवन दिया म्हूण सांगता जाल्यार हांव इतले सत उलयता कित्याक तुमी म्हाका सत मानिनात कित्याक तुमी म्हाका उलो मारिनात कित्याक तुमी म्हजो मोग करिनात म्हण जेजू आज आमकां विचारता कित्याक तूं फाटीं सरताय बाबा कित्याक तूं फाटीं सरताय भयणी कित्याक तूं भियेताय कित्याक तूं कावजेताय कित्याक हांव जावन आसा सत हांव जावन आसा जिवीत हांव जावन आसा मोग हांव जावन आसा सर्गींच्या राजाची वाट देखूनच फादर जेरीन सांगलें हांगासर उबे रावच्या जाग्यार तांणी शिकोवणें सांगलें उडास आसा कितें म्हणल्यार हांगासर तांणी एक बरोवन घाला म्हूण सांगलें कितें म्हणल्यार तें बुन्यादीच्या पत्रार जुआंवचो म्हणजे हांव 14 वर्सो तेंच तांणी बरोवन घालें कितें म्हणल्यार जेजून ताका जाप दिली जेजून ताका जाप दिली हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना हे उतर तांणी बरोवन घाल्लें कित्याक म्हळ्यार केवळ एकलो आमकां सर्गींच्या राजा करूंक शकता देखून जेजूचो मोग तो जेजू म्हणटा हांवच सत हांवच जिवीत हांवच जावन आसा जिविताचो उंडो हांवच जावन आसा संवसाराचो उजवाड हांवच जावन आसा वैजाचो वैज हांवच जावन आसा साब्बाताचो धणी प्रेज द लॉर्ड आज आमकां साब्बात आयतार या खंयचोय दीस जावन दी धणी जावन आसा कोण साब्बाताचो जावन दी तुज्या कुटुंबाचो तुज्या घराचो जावन दी तुजो जावन दिया तुज्या पुताचो तुवें कोणाचो धणी जावन आसा कोण जेजू क्रिस्त प्रेज द लॉर्ड जेजून हर एक कडेन सांगलां हांवच तो जावन आसा म्हणून पूण आमकां इतल्या वर्सांत हांव आमी देवाचे दर आयकोनी ते स्विकार करी जाय आयकोन ते मानून घे जाय म्हणटा जेजू आज आमकां मोगान उलो दिता ताचे भुरगीं जावन आसा आमी कितल्या मोगान बरो जाय मोगाच्या न्हू आमकां तसो मोग आनी की समजला तर आमी ताच्या मोगान बरो जाय देखून तसो मोग होगडयला जाल्यार आमी आयकले एवढो देवान सत्राय दिवन म्हळ्यार कितें हांव तुवें पयस सरतलो तूं एक अरण्य जातलोय हरणे म्हळ्यार कितें मोगाचें न्हू आमचें जिवीत कितें जातलें देसवाट जातलें आमचें जिवीत देव सत्राय दिता देवाचो मोग पळया हर एक कडेन देवाचो मोग ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार ताणें दाखयलो पयलें देवान दाखयलो ते वळखूंक ना ताच्या पुता जेजू धाडलो
आता तरी वळखा म्हज्या भुरग्यानो, आता तरी म्हजे सरशी येया म्हज्या भुरग्यानो. म्हळ्यार आमी मुर्तींक या भंब्यांक आराधना करता आसतना, या ताका देवाचो जागो दिता आसतना आमी पत्कान पडटा. म्हळ्यार देवाचो मोग होगडाय नाकांत सर्गींचे राज म्हणून ताचे पुत्र जेजू क्रिस्ताक दळून ताणें सत्राय दिली. आमी जय जय सर्गींच्या राजाचे नागरीक म्हणून सांपोल म्हणटा जाल्यार ते जावन आसा. सत्राय आमकां हर एकल्याक देखून तोच जेजू आज आमकां आपयता. देखून सत्राय दिता आसतना आमी ती मानून घेवंक जाय, ना तर देवाची महिमा आमच्या तन बैसून येतली, देवाची कृपा आमच्या तन बैसून येतली, देवाचो आदार आमच्या थंय ना जातलो. आमी आसतली, आमचे जन्मय आसतली, जावं पुरो आमचे जन्मय आसूं पुरो संवसाराचे जन्मय ती तुका धैर्य दिवंक शकना. संवसाराची जन्मय ती तुका धैर्य दिवंक शकना. तुका खऱ्या धैर्यान खऱ्या सतांत उलोवंक या. तुका ती अडकळ जावन आसतली, ती आसतली, पूण ती संवसारांतच आसतली, ती संवसारांतच नापयस जातली. पूण देवाची जन्मय, देवाचो मोग, देवाची कृपा ती सदां काळ बळटली. देखून ती जोडूंक जेजू ह्या संवसारी आयलो. देखून ते जेजून आपयले आमकां हर एकल्याक, ते आमी मानून घेवया. देखून मुखार आमी वचता. सांपोल रोमाकारां बरोवन म्हणटा, अवस्वर 1:20 रोमाकारां बरिल्लें पत्र, अवस्वर 1:20. संसार रचलेल्या लगायत, संसार रचलेल्या लगैत देवाचे अदृश्य गुण, देवाचे अदृश्य गुण म्हणजे ताची सस्नीक पदवी, ताची सस्नीक पदवी. पळया, देवाची पदवी, सस्नीक पदवी, एका गडयेची पदवी न्ही. आमची या संसाराची पदवी कितूळ पर्यंत, रिटायर्ड जाता पर्यंत, पूण देवाची पदवी सस्नीक पदवी. मुखार आणि देवपण, आणि देवपण सस्नीक ते देवपण, आणि ताने रचलेल्या वस्तूंनी मनशाच्या गिन्यान्याच्या दोळ्याक दिश्टीक पडतात. ताणे रचलेल्या वस्तूंनी मनशाच्या दोळ्यांक ते दिश्टीक पडता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सूर्य, चंद्र, नखेत्रां, संवसारांत आसली सर जिवी हे पूर दिश्टीक पडता. देखून देवाचो मोग आमकां समजून घेवंक, ह्यात नियाळूंक कांयच आमी नीब दिवंक जायना, कांयच अडकळ दिवन आमी सुखारी मारूंक जायना. म्हळ्यार देवाचो मोगात हांवन आमी सुखारी मारूंक आमकां अवकाश ना. ताचे पुत्र जेजू क्रिस्ता मुखार वाट दाखयता आमकां सुखारी मारता जाल्यार आमी नाश जाता. म्हळ्यार देवान म्हळें सत्राय दिली जेरेमियाक, जेरुसलेमा सत्राय गे, तूं नाश जातलो, पारकोळ जातलो, खायन पारकोळ जालो. आमी मुखार पळयता जाल्यार जायते थोडे देवाचे सेवक पुरो कितें जाले, ते पारकोळ जाले. म्हळ्यार थोडे खोडान भरले, आनी थोडे तांचे बोळ देवाची सकत होगडायता आसतना कितें जालें. मुखार वचता. देखून आमकां देवान आपयलां कित्या खातीर, आशिर्वाद जोडूंक देवान आमकां आपयलां. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 12:3 देवान आमकां कित्याक आपोवण दिलां, आशिर्वाद जोडूंक. अब्राहमाचेर पडलेलो आशिर्वाद आमचेर पडा जाय, आशिर्वाद जोडूंक आमकां आपयलां, तो होगडावंक न्ही. तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर, तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलो, हांवूय आशिर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप घालतल्यांचेर, तुजेर कोण शिराप घालतात तांचेर हांवूय शिराप घालतलो, हांवूय शिराप घालतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हे जावन आसा आमचे आपोवणे, आशिर्वाद जोडचे आपोवणे आमकां देवान दिलां. आशिर्वाद जोडूंक, तो होगडावंक न्ही. देखून देव आमकां आपयता हर एक घडी आशिर्वाद जोडूंक, हर एक घडी सुफळ जावंक, हर एक घडी आमचे जिवीत धैर्यादीक जावन जिवंक, भिवकुऱ्या बरी न्ही. देखून देवाच्या मोगांत आमी आसांव जाल्यार आमकां ते धैर्य, आमकां तो आशिर्वाद देवूच दिता. देखून अब्राहमाचेर पडलेलो आशिर्वाद आमचेरय पडटा. कशें अब्राहम देवाच्या उतराक, एकाच पोटी उलयल्या उतराक ताणें सत मांडलें. म्हळ्यार देवाची बसवणी देव खंडीत करतलो म्हण ताणें मानून घेतलें. त्या प्रमाणे मानून घेता जाल्यार आमचेर तसलोच आशिर्वाद देवण येता म्हणून देवान सांगलें. देखून तीच बसवणी देवान आमकां केल्या. देखून मुखार वचता जोशुआच्या बुकांत अवस्वर 7:10 थंयसर हाय लोकां विरोध इस्रायलीत जुस्तात, पूण ते सुफळ जायनात. कित्याक ते सुफळ जायनात, ते कांटाळ्याच्यो वस्तू, म्हळ्यार देवाक पसंद नातल्यो वस्तू तांचे मदें आशिल्ल्यो.
जोशुआचो बूक अवस्वर 7 वोळ 10. तेदना सरेस्परान जोशुआक म्हळें, तेदना सुरसपणान जोशुआक म्हळें, उठ, तूं कित्याक असो सश्टांग पडलाय? उठ तूं कित्याक असोय सश्टांग पडलाय? इस्रायेलान पाता केला. इस्रायेलान पाता केला. जोशुआ देवाक उलो मारता, तूं कित्याक असो सर पडलाय? इस्रायेलान पाता केला. म्हळ्यार इस्रायल लोक आई त्या शहराच्या लोकांवर सलवता, हांचे सबाजन मोर्न भोगता, तांकां सलवण येता, तवळ उलो मारता हांगासर कित्याक तुवें सश्टांग सर पडलाय? देव ताका विचारता, कित्याक तूं सर पडता ह्या लोकां पासत? कित्याक तूं ह्या लोकां पासत मागताय? मुखार हांवें तांकां पाळोवंक फरमायल्लो सल्लो तांणी मोडला. हांवें तांकां कितें पाळूंक सांगलें तें सगळें तांणी मोडलां. हांवें तांकां कितें करीचें सांगलें तें तांणी करूंक ना. हांवें कितें करूंक नवचो सांगलें तें केलां. देखून देवाचो क्रोध तांचेर येता आनी देव हांगासर जोशुआक म्हणटा, तांचे खातीर तूं मागा नाका, तांचे खातीर तूं विनंती करी नाका, तांचे खातीर तूं कांयच म्हाका सांगा नाका. कित्याक ती म्हाका सांडटात आनी कांटाळ्योच्यो वस्तू तांचे मदें दवरतात. मुखार नासाचो शिराप पडलेल्यो वस्तू तांणी वेल्यांत. नासाच्यो शिराप पडलेल्यो वस्तू म्हळ्यार नासा करच्यो वस्तू तांणी वेल्यात आनी तांचे थंय दवरल्यात. तांणी त्यो सोरल्यांत. तांणी त्यो सोरल्यात. म्हळ्यार नासाच्यो वस्तू. नासाच्यो वस्तू म्हळ्यार हांवें तुमकां दाखयता. हांवें एक आयकल्लें कितें म्हळ्यार एकल्यान भायर तावन म्हळ्यार दुबय तावन खंय तावन येता आसतना 1 लाखाची म्हळ्यार 1 लाखाची एक सोऱ्याची बोतल म्हळ्यार बरीशी फॉरेन माल म्हणटात तसलो माल तसली बोतल घरा हाडिल्ली. ती पिवच्या खातीर न्हय, ह्या कोणाक दिवच्या खातीर न्हय, केवळ दाखोवच्या खातीर वयर शॉकेसींत बरें करून दवरली, मुखार दवरली, सगळ्यांक दिसच्या जाग्यार दवरली. आनी थंयसर येताच्यांक सांगूंक हांवें थंय तावन हाडली, इतले लाख दिल्यात, कशें आसा पळय, कितले सोबीत आसा पळय, कितले परजळता पळय म्हूण दाखोवंक ती हाडिल्ली. आनी थंयसर तो एक फावटी देवाचें उतार आयकूंक येता 5 शिकोवणेक आनी तवळ ताका समजता असले देवाचें उतार आयकत आसतना म्हज्या घरांत खांटाळ्याची वस्त कसली आसा गी म्हणून नियाळता आसतना ताका समजता हांव इतलें मागोन आसा, हांव इतल्या फावटी थंय गेलां, हांगा गेलां, इतली मिसाची बलिदानां हांवें बेटोवंक दुडू दिला, हांवें दान धर्म केलां, हांवें तेच समां बरोवन गेल्यांत, कित्याक म्हाका मेळना, कित्याक म्हाका मेळना म्हणून ताका समजता. आनी तवळ ती वस्त थंय तावन काडन तो पयस दर्यांत उडयता. आनी त्याच घडये देवाचो आशिर्वाद ताचेर देंवून येता. प्रेज द लॉर्ड. देवाचो आशिर्वाद ताची कृपा ताचेर देंवून येता. कांटाळ्याची वस्तू देवाच्या जाग्यार ती दवरली काडून उडयता, देवाक दिसलो जागो देवाक दिता आनी देवाचो आशिर्वाद ताचेर देंवून येता. प्रेज द लॉर्ड. तें हांगासर म्हणटा ती कांटाळ्याची वस्त हांगासर इस्रायल पर्यंत दवरली. देखून तूं तांचे खातीर उलो मारी नाका, ती काडूंक सांग, ती काडिना जाल्यार जायना. देखून ते सोलवाल्ले मुखार. तांणी तांचे विशयान फोट मारून आपल्या चिलांनी त्यो घाल्यात. देखूनच इस्रायलीत आपल्या वैरी विरोध रावंक सकनांत. देखूनच ते वैरी विरोध रावंक सकनांत. तांचे मदें आसा वस्तू म्हळ्यार त्या वस्तूक ते म्हजो जागो दितात. म्हाका दिनात तो जागो, म्हाका महिमा दिनात, म्हाका वडवीक दिनात, म्हजी वडवीक उलयनात, त्या वस्तूची ते वडवीक उलयतात. ही वस्त आमची बरी आसा, ही वस्तू आमची, आमी जोड नडलेली, आमी झुजांत जिखून हाडली वस्त म्हण त्या वस्तूची वडवीक उलयतात. देखून ते म्हाका मानवनात. आज आमी वडवीक उलयची कोणाची मोगाच्या न्हू. सांपळ कोणाची वडवीक उलयता? सोम्याची वडवीक उलयता. पवित्र पुस्तक बरोवन आसा तो वडवीक उलोवंक म्हण आसा तो सोम्याची वडवीक उलोवंक. तो सोम्याची वडवीक उलयता म्हळ्यार सोम्याक तो महिमा दिता. देखून आज आमी वस्तूंची वडवीक उलोवची न्ही. वस्तू आसूंक पुरो, एक फावटी आसूंक पुरो, ती बरी दिसूंकय पुरो, पूण एक भुंयकाम जालें जाल्यार, एक सुनामी आयलें जाल्यार वस्ती ना तुय नाय म्हळ्यार तूं जेजूती आसा जाल्यार तूं सुरक्षीत आसतलो. पूण ती वस्तू एक न्हय तर एक दीस सांडूंक आसा तुवें. देखून कितलोय आमचे कडेन दुडू आसूं दी, कितली आमचे कडेन बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आसूं दीत, सकड वस्तू सगळे आमी सांडून एक दीस वचोंक आसा बापाच्या घरा. प्रेज द लॉर्ड. तो बाप राखून आसा, त्या बापाच्या घरा आमकां वचोंक आसा. ह्या संवसारांत ते सगळे सांडूंक आसा. संवसारांत कितें आसल्यार ते सांडूंक आसा. हर एकल्यानी आपणाचो संबंध आवय बापे जावं पुरो, भुरगे जावं पुरो, भाऊ जावं पुरो, भयणी जावं पुरो, आमी संवसारांत आसता आसूंक पुरो. पूण हो
सगळो संबंध हो सगळो एकवट आमी सांडून एक दीस वचोंक आसा. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमी वस्तू ह्या जागे ह्या मनशांक चिटकोवचे ह्या आशोवचे ते सूख जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमकां वचोंक आसा म्हणल्यार आमच्या मोतीक वचोंक जाय. देखून सर्गीच्या राजाक आमकां एक दीस वचोंक आसा म्हणून आमी ते मोतींत कोसोंक जाय दवरूंक जाय. देखून मुखार कितें म्हणटा आणि ताणे आपल्या वैरीक आपली पाठ दाखोवची पडल्या. देखून ताणी त्यांच्या वैरीक तांची फाट दाखोवची पडला. थोड दाखयते असले मुखार झुजोन वचत जाय आसले ते पाठ दाखोवन धांवचे पडटा तांकां. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक तांणी कांटाळ्याची वस्तू दवरल्या तेणी महिमा दिनान देखून त्यांनी धांवचे पडटा धावचें पडटा. आज आमी देवाचे भुरगीं जाल्यार मुखार वचूंक जाता मुखार वचूंक जाता मुखार वचूंक जाता. कोण देवाचे भुरगीं न्हय कोण संवसारात चिडकाळ्यांत तांचे कडेन आसूं पुरो पूण समाधान आसा गी. तांचे कडेन आसूं पुरो दुडू शांती आसा गी. तांचे कडेन दुडू सगळें आसा जावं पुरो आस्तबदीक सेवक ह्या सक्कड सेक्युरिटी आसा जावं पुरो पूण देवाची सेक्युरिटी आसा गी. एक घडी चिंता देवाची सेक्युरिटी तुका गरजेची. देव तुजे सांगात आसचें तें गरजेचें तुका आनी म्हाका आमकां. देवाचो आधार तो जावन आसा सर शक्तिवंत. देखून ताचो आधार आमकां आसचो चड गरजेचो जावन आसा. देखून हांगासर मुखार कितें जाता देव सत्राय दिता त्या परजेक मुखार. कित्याक तांचेरच आतां नासाचो शिराप पडला. कित्याक तांचेरच आतां नासाचो शिराप पडला. तांकां नासाचो शिराप पडला. तुमचे मध्ये असलेले नासाचो शिराप पडलेले ते सगळे तुम्ही काढून उडयनात जाल्यार नासाचो शिराप पडलो ते सगळे काढून उडयनात जाल्यार या फुडें हांव तुमचे सवें केदींच आसचो ना. या फुडें हांव तुमचे सवे केदींच आसचो ना. प्रेज द लॉर्ड. या फुडें हांव तुमचे सवे केदींच आसचो ना. देखून देवाचो आदार आमकां जाय. देवाच्या जाग्यार आमी दुसऱ्या वस्तूंक या देवाच्या जाग्यार आमच्या घरा भितर रिक्त आसनास जे देवाचे ते कितें म्हणटा पिंतूर या देवाक ते महिमा हाडचे तसले उतर आमकां पळोवंक मेळा जाय. तवळ आमकां भरवसो देता. त्या जाग्यार दुसरी कसली वस्त आसा जाल्यार कळटा तवळूच ह्या घरांत कसले वातावरण आसा एक घर कसले जावन आसा म्हूण कळटा. देखून आज आमी सोम्याक आमच्या दोळ्या मुखार दवरिजे. दावीद राय म्हणटा हळूहळू ब्रदर एंड्रू तांणी सांगलें सोम्याक आमी सदांच आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. प्रेज द लॉर्ड. आमी आमच्या घरांत आमी आमचे काम करच्या दोळ्या मुखार आमी दवरले. देखून तो सुफळ जालो. देखून असो ताणें म्हणलेलें तुजो पवित्रत्व म्हजे कडचो काडी नाका तुजे कडचो म्हाका भायर घाली नाका म्हूण तो समजालो देवाचो तो खरो मग या खरी ती देवाची ती सुटका तो जाणा जालो. देखून हांगासर हांव इस्रायल जे देव सत्राय दिता म्हळ्यार हांव तुमकां सांगतलो तुमी सत्राय घेना जाल्यार कांटले वस्तू काडिना जाल्यार हांव तुमकां सांगतलो म्हूण देव आमकां सत्राय दिता. देखून आमी मुखार वचता झेफनिया प्रवक्त्याच्या बुकान आवस्वर 3:17 देव थंयसर कितें म्हणटा जैत दितालो झुजारितो. झेफनिया चॅप्टर 3:17 झेफनियाच्या बुकान झेफनिया सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मोदे आसा. सर्वेस्पर देव तुजे मोदे आसा तुजे थंय आसा तुजे थंय बिडार करूंक आशे येता. जैत दितालो झुजारितो. जैत दितालो झुजारितो. प्रेज द लॉर्ड. देव आमचो जैत दितालो झुजारी. गोलियाता विरोध दाविदाक देवान जैत दिलें. पळया जैत दितालो झुजारितो. संवसाराचे कितलेय बलिश्ट आसूं पुरो जैत दितालो झुजारितो. झुजां जिखचो झुजारितो. तुजे जिवितांत तुका हर एक कडेन धैर्यान जिवंक हर एका मनशा मुखार तुजी तकली उंचबान चलचे बरी करचे तसलो तुका धैर्य दिवचो झुजारितो. सर झुजा जिखलो झुजारितो. संवसारांत आसूंक पुरो झुजारी संवसारांत आसूंक पुरो जिखले पूण तांचे वरणी वर्तो झुजारी जावन आसात देव. देखून त्या देवाक आमी वळखून घेजे. त्या देवाक आमी महिमा दिजे. त्या देवाक आमी मान दिजे. जैत दिता आमकां हर एकला झुजारी. देखून आमी मुखार वचता देवान आमकां सांडल्यार कितें जाता. देवान आमकां सोडल्यार इतलो वर्तो मोग जावन आसल्या देवान आमकां सोडल्यार कितें जाता तें आमी वाचता. सॅमसा मिशांत तो बळवंत मनीस जावन आसलो शक्तिवंत जावन आसलो. देवान ताका सांडलो. कित्याक सांडलो ताणें वायट सांगात केलो मात्र न्हय ताणें ताची खुशी करूंक प्रयत्न केले. देखून देवान ताका सांडलो. आमी वाचता न्यायकर्त्यांच्या बुकांत आवस्वर 16:18
हे फावटी ताणें तिका सत सांगला म्हूण दलीलाक समजालें. हे पवटी ताणें तिका सत सांगला म्हूण दलीलाक समजालें. तिणें फिलिस्तियांच्या फुडाऱ्यांक आपोवंक धाडलें म्हणून हे फावटी येया, कित्याक ताणें म्हाका सगळें सत सांगलां. फिलिस्तियांचे फुडारी दूड घेवन तिचेशी आयले. दुडू घेवन तिचेशी आयले. पळया, तो सगळें सत सांगता. म्हळ्यार म्हाका जल्मांतल्यान म्हज्या माथ्याचे केसाक वाकार लावना. म्हळ्यार केस म्हजे कुटके करूंक नात. देखून म्हज्या केसांत ती देवाची पदवीदार सकत देवान घाल्या. देखून त्या मुखांतर म्हाका जैत मेळटा म्हूण आसा तशें ती सांगता. तो सांगता म्हळ्यार तो सांगता आसतना ते साबार पडी विचारता. पयले पडी, दुसरे पडी, तिसरे पडी, पूण निमाणे तो सांगून सोडटा. उपरांत सांगता आसतना कितें जाता, ते केस काडटा आसतना ताजी सकत वेता. तो चिंता, हांव झुजतलो, मुखार आमी वचता 20वी बोल. तेन्ना तिणें बोब मारली. समसाव फिलिस्ती आयले. सॅमसम बळवंत न्याय करता. सॅमसम कोण जावन आसलो? न्याय करता जावन आसलो. इस्रायल प्रजेक न्याय दिवचो. इस्रायल प्रजेक तांचे मदें लढाई या झगडी जाल्यार तांचे मदें न्याय करणं, सत कितें फटी कितें म्हूण सारकें दाखोवन दिवचो न्याय करता जावन आसलो. आनी तो हांगासर कितें म्हणटा, ती म्हणटा दलीला, फिलिस्ती आयले मुखार. तो न्हिदेंतलो जागो जालो आनी चिंतूंक लागलो. हांवें येदोळ पर्यंत परत केल्ले बरी. हे फावटी हांव म्हाका सुटयतलो म्हूण तो चिंतूंक लागलो. आनी म्हजे बांद तुटयतलो. पूण सर्वेस्परान ताका सांडला म्हूण ताका कळीत नातले. सर्वेस्परान ताका सांडला म्हूण ताका कळीत नातले. मोगाचेनो, देव आमच्या संगत आसता आसतना आमकां कळटा. देवान सांडटा आसतना आमकां कळना. तेच जालें हांगासर सॅमसॅम को देवान सांडटा आसतना ताका कळोंक ना. देव म्हजे पयस केलो. कित्याक पयस केलो म्हूण तो चिंतूंक ना. ताका कळोंकूच ना. तो चिंता, हांव म्हज्या बोळान झुजोन आसलो. हांव साबार जाण चिंतूंक पुरो. म्हजे कडेन दुडू आसा देखून हांव जैथेवंत, म्हजे कडेन बोळ आसा देखून हांव झुजारी म्हूण चिंतूंक पुरो. पूण देवान तुका सांडल्यार तूं जाताय झिरो. प्रेज द लॉर्ड. हे आमी 17 घेवंक जाय. देखून हांगासर सॅमसंग तेंच जालें. देवान ताका सांडटा आसतना तो कैसर आसलो, बळवंत जावन आसलो, कैसर पावलो. आमी 25वी बोल वाचता मुखार. थंयसर कितें म्हणटा देवाचें उतर, ताची गत कितें जाली, ते दोळे कोंकून काडले. उपरांत कितें जालें आयका. अशें ते उल्हासान आसतना ताणी म्हळें, आमकां कुशल करचे खातीर समसावंक आपया. ताणी समसावंक बंदेंतलो आपोवन हाडलो. आनी ताणें तांकां कुशल केलें. म्हळ्यार देवान सांडल्या उपरांत तो कितें जालो? कुशल करचो व्यक्ती जालो. कुशल करूंक लागलो तो. म्हळ्यार आमच्या जिणेंत ही साबार जाणांचे अशें जाता. देवाचो मोग होगडयल्या उपरांत मनीस कितें करता? कुशल करता. कुशलाय. देवाचें जर आयकता आसतना कुशलाय. ते स्विकार करूं नाका. कुशलाय. हे कित्याक सांगता? तांकां समजून आसा म्हण सांगतात, जानवे आसा म्हण सांगतात म्हण चिंतात. कुशली करूंक लागलो. कुशलाय चिंतूंक लागलो. आनी जायते जाणां तो कुशलाय करचो व्यक्ती जालो. देवाची ती कृपा, देवाचे ते बोळ ताचे ते आसले होगडायत आसतना ताका कळोंक ना. उपरांत तो बंदेन पावलो आनी तो कुशली करचो व्यक्ती जालो. म्हळ्यार तो बंदपासान पडलो. तांच्या हातांत गुलाम जालो. देखून आज आमकां देव सत्राय दिता. ह्या प्रमाणे आमी गुलाम जावन नजो तर त्यास जेजूक आमी धरूंक जाय. देखून जेजू आमकां हर एकल्याक आपयता. जेजू हर एकल्याक आपयता. ह्या संवसारांत आसलेल्या हर एका मनशाक आपयता. जेजू पळयना तो दुबलो गी, तो गिरेस्त गी, तो शिकला गी, तो शिकोंक ना गी, तो ताका सारकें उलोवंक येता गी, उलोवंक येना गी, तो पिडेस्त गी, अशें जेजू पळयना. जेजू आमकां हर एकल्याक आपयता. देखून हांगासर सॅमसॅमक देवान सांगता आसतना कितें जालो? तो सगळें होगडावंक लागलो. मात्र न्ही, तो सगळो देदस्पर जालो. दोळे समेत कोंकून काडले आनी तो कुशालाय करूंक लागलो. कुशाली जालो तो. देवाचो मोग ओडयतना संवसाराच्या मोगाक तो लब्ध जालो आनी कुशाली जालो. देखून आमी मुखार वचता. साऊल रायाक देवान सांडलें. कितें जालें? आमी वचता सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 16:14. साऊल रायाक पयलें नेमळ्ळें, विसरलें. उपरांत देवान ताका सांडलें. तवळ कितें जालें? सर्वेस्पराचो आत्मो
साऊलाक सोडून गेलो सर्वेस्पर आत्मो सावळाक सोडून गेलो आणि सर्वेस्परान दडलेलो एक दुष्ट आत्मो सर्वेस्परान दडलेलो एक दुष्ट म्हळ्यार अशुद्ध आत्मो ताका सतावंक लागलो ताका सतावंक लागलो. प्रेज द लॉर्ड. देव अशुद्ध आत्मो धाडटा गे, देव अशुद्ध आत्मो धाडिना, पूण संवसारांत आसलो अशुद्ध आत्मो ताचे भितर रिगलो. जुदासा कितें जालें, जेजून उंडो दिलो, जेजून उंडो दिलो. कितें दिलो, ताका शिराप जोडूंक न्ही, ताका नाच जावंक न्ही, ताच्या बऱ्या खातीर दिलो. ताणें सत म्हणूंक ना. कितें जालें, ताणें वायट जालें, जेजूक ताणें विकृत केलें आनी तो गळपास कणेन मरण पावलो, नाश जालो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून हांगासर तेंच जालें, हाका दुश्ट आत्मा सतायता, वायट आत्मा सतायता, संवसारांत आसलो आत्मा सतायता. आज आमकां हें समजना. देवाचो मोग आमचे दी आसता आसतना वायट आत्मा आमचे दी येवंक शकना. देवाची कृपा आमचे दी आसता आसतना वायट आमचे दी येवंक शकना, साध्य ना. कित्याक जेजून म्हळां, जेजून निमाणे सैतानाक म्हणलेले उतार कितें, ताळणी आयिल्ल्या वेळार निमाणे जेजून म्हणले उतार, म्हजे सर शिलो पयसर सैताना म्हणलें जेजून. तीच पदवी ताचे एकपणान आमकांय आसा. जेजू आमचे आसा जाल्यार, जेजू आमचे दी आसा जाल्यार सैतानाक आमचे वयर खजालीच पदवी ना. प्रेज द लॉर्ड. आमी जेजूच्या हातांत अशें गरजेचें. देखून सांगा सर, जेजूच्या देवाचो आत्मो ताचे आसता आसतना ताका दोदोस काय बघताली. दावीदा मुखांतर देवाचो आत्मो ताका धरता आसतना, देवाचो आत्मो ताका सांडून गेल्या उपरांत वायट आत्मो, संवसाराचो आत्मो ताचे भितर रिगलो. संवसाराचो आत्मो कितें करता, आमकां खंत बेजाराय, आमकां विराराय, आमकां ते आमच्या जिवितांत देसवाट करून पळयता. देखून जेजूच्या हातांत आसलेले आमकां सैतानाक आमचे वयर अधिकार चलूंक जायना. जेजूच्या हातांत आमी आसचें चड गरजेचें. जेजूच्या हातांत आमी उरचें, ह्या जियोचें चड गरजेचें. देखून सावळाक तेंच जालें. हांगासर आमी मुखार वचता. सामुएलीचें पयलें पुस्तक 18:20 आणि 8-20. 1 Samuel chapter 18:28. ये परी सर्वेस्पर दावीद सवे आसा म्हूण सावलाक कळीत जालें. हे परी सर्वेस्पर दावीद सवे आसा म्हूण सावळाक कळीत जालें. त्या भायर ताची धूव मिकाल दावीदाचो मोग करतली. 20:9. देखून सावल दावीदाक आनीकी चड भियेलो आनी आपली जिणीभर तो दावीदाचो दुस्मान जावन रावलो. आपली जिणीभर दावीदाचो दुस्मान जावन रावलो म्हळ्यार तो विरोध करूंक लागलो. हांवें होगडायलो. सैतान जाल्या उपरांत लुसिफर आसलो. सैतान जाल्या उपरांत ताणें कितें केलें, झुजोंक सुरू केलें देवाच्या भुरग्या विरोध. देखून हांगासर देवाच्या आत्म्या विरोध, आत्म्यान भरलेल्या दाविदा विरोध सावळ राय झुजता. हाका नाश करी जाय, हाका लगड काडी जाय म्हूण. देखून आमकां ह्या प्रमाणे संवसारांत आसलो वायट आत्मो जावन आसलो देवसार आमचे विरोध झुजता, झुजोंत आसा. देखून तो दर्या वेळार उबो रावलो म्हणटा उगडापणाच्या बुकांत. कित्याक आमकां तो नाश करूंक, आमकां तो ग्रासूंक, आमचे तो जीव देसवाड करूंक. देखून आमकां सोडवणदार जावन आसा एकलोच तो जेजू क्रिस्त. देखून आमी ते सत वळखोंक जाय, मानून घेवंक जाय. देखून हांगासर सावळा कितें जालें, ताका समाधान ना जालें, शांती ना जालें. पयलें आयकलें थंयसर सॅमसंग कितें जालें, तो बंद पासांत पडलो, शिरकाळो दुस्मानाच्या हातांत पडलो. देवान ताका सांडलेल्या उपरांत. देखून मुखार वचता गणनाच्या बुकांत 12 थंयसर आमकां आयकूंक मेळटा एक मिरियामान म्हळ्यार आरोनाच्या भयणीन मोइजे विरोध निंदा उलयली. हाचे कडेन मात्र गे देव उलोवचें, आमचे कडेन देव उलोवना गी म्हूण उलयता आसतना कितें जालें, मोइजे विरोध, मोइजे एका कुशीत स्त्रीक लग्न जालो. देखून ते निंदा उलयतात. 12:9 गणनाच्या बुकांत 12:9 तांकां आरोनाक आनी मोइजेक आनी तांकां तेगांक सांगात हाडन देव तांकां म्हणटा मोइजे लागीं म्हज्या इश्टा लागीं उलयल्या बरें उलयता. त्या प्रमाणे मोइजेचो मोग करता. म्हणटा आसतना थंयसर मिरियामाना कितें जाता, देवान तांकां सांगता आसतना कितें जाता. गणनाच्या बुकांत 12:9 देखून सर्वेस्परचो राग तांचे विरोध पेटलो. सर्वेस्परचो राग तांचे विरोध पडलो म्हळ्यार देवाच्या सेवका विरोध तांणी उलयल्लें, त्या खातीर देव पेटलो रागान. आज देवाच्या सेवका विरोध कोणी उलयता आसतना देव रागान पेटता. निजायकी देवाच्या सेवका विरोध, निजायकी देवाक महिमा दिवचे विरोध, निजायकी देवाच्या मोग करतल्या देवाच्या भुरग्या विरोध कोणी उलयता आसतना देवाचो क्रोध तांचेर देवण येता. त्याच प्रमाणे हांगासर मिरियामानाचेर देवाचो क्रोध देवण आयलो. मुखार तो थंयचो गेलो आनी तंबा वयले खूब पयस सरतस मिरियाम थंय कोटकारण जावन उबी आसली.
मिरियाम थंयसर कोटकारन जाली. पळया देवान सांगता आसतना ती कोटकारन जाली. मुखार हिमा बरी ती धवी जाल्ली. हिमा बरी ती धवी जाल्ली. आरोनान तिचेर आपली दिश्ट घाली हारोनान तिचेर आपली दिश्टी घाली आणि खरेंच ती कोटकार जाल्ली. खरेंच ती कोटकारन जाल्ली. प्रेज द लॉर्ड. देखून देवान सांगता आसतना ती खरेंच कोटकारन जाली. देखून आज आमकां खोडा तावणू, हे पाताक म्हणल्यार खोडा तावणू, वायट म्हणल्यार खोडा तावणू, आमच्या सरितेच्या बांदपासा तावणू, आमकां व्हडलो बांदपास आसा, पत्कसो बांदपास, पत्का वरी आज आमचें जिवीत नासत. देखून जेजून पयलें म्हणलेलें उतरां सर्गींचें राज लागीं पळय फतकी जिनी बदला. वेळ भरती जालो सर्गींचें राज लागीं पळय फतकी जिनी बदला म्हणलें. देखून फतकांत तावन आमकां सुटका दिवंक एकलोच आसा. ते आमी वाचता तिमोथीचें पयलें पत्र आवसवर 1:15. थंयसर देवाचे उतार म्हणटा सां पावलो रुजवात दिवन म्हणटा दुबाव नासतना सर्वांनी मांडून घेवचें सत हें पतक्यांक सोडवून दिवंक जेजू ह्या संवसारी आयलो. तिमोथीचें पयलें पत्र आवसवर 1:15. दुबाव नासता सर्वांनी मानून घेवचे सत हें. दुबावणा आसता सर्वांनी मांडून घेवचें सत हें पतक्या सोडवून दिवंक पतक्यांक सोडवून दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो. जेजू ख्रिस्त ह्या संवसारी आयलो. देखून पतकांत तावण सुटका दिवंक जेजू ख्रिस्त ह्या संवसारी आयलो. देखून ती सुटका जेजून आमकां दिल्या ताच्या आमळी रक्तान. देखून आमी आयकलें देवाक सांडले, देवातान पयस केलेल्यांक या देवान सांडलेल्यांक कितें जालें, सॅमसॅमक कितें जालें, ताच्या उपरांत सावळाक कितें जालें, उपरांत आमी सबार पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळटा हेरोद्रायाक कितें जालें. हे सगळें देवाक सांडलेले उपरांत कितें जालें, सगळे नाश जाले. हेरोद्रायान देवाक दिसलो मान देवंक ना. त्याच घडये देव ताका शिरांटी मारली उगड्यापणाचे म्हळ्यार दंतग्रंथांत आमी वाचता थंयसर त्याच घडये तो नाश जालो. म्हळ्यार तो मरण पावलो, नाश जालो, देसवार जालो. देखून देवचो मोग मांडून घेवया आनी त्या देवाच्या मोगांत जिवंक देव आमकां आपयत आसतना त्या मोगांत जिवंक आमकां हर एकल्याक आपूण आसा. देखून ते मांडून घेवया आनी तोच जेजू आमकां सुटका दिता हर एक घडी, हर एका दुखांतले. कित्याक म्हळ्यार जेजून म्हळां तें मोळां, जेजून केलां तें, जेजून म्हणलेलें हर एक जाळां, जेजून उलयलें हर एक उतार सिद्ध जाता. देखून ते सत म्हणून मान घेवया आनी त्याच जेजूक आमचो एकच रक्षक म्हणून मान घेवया. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन.